दोतोर टीसीपी मिनिस्टर आणि सीटीपी तुमकां मेळोन गेली, कितें डिस्कस जालें? टीसीपी मिनिस्टराक हांवें आपयल्लो, सीटीपी आयिल्ली डिस्कशन. हांव जेन्ना विरेश बोरकारा कडेन डिस्कशन्स करून आयलो, ताजी स्वताची डिमांड आशिल्ली की ताज्या मतदारसंघातले हाज्या रिलेटेड जे प्रोजेक्ट आसा ताज्या संदर्भात जे प्रोविजनल दिलां, फायनल दिलां, ताज्या संदर्भात सरकारान परत विचार करचो किंवा ते रिवोक घेवचे, अशे ते वेगवेगळे डिमांड आसले. हांवें ताका थंयसरूय सांगलेलें जेन्ना ओके की बाबा प्रोविजनल आसा ताजो डेफिनेटली म्हणजे डिपार्टमेंटा कडेन उलयल्या उपरांत हांव कितें तें डिसिजन घेवपाक शकता किंवा प्रोविजनल आसतलें आमी बंद करपाक शकता. फायनल दिलां आसत जाल्यार तेजें अबेन्स दवरपाक शकता. ताजें म्हणणें आशिल्लें की रायटिंगान दिवचें आपल्याक हें तें. पूण हांवें मिनिस्टरा कडेन आनी म्हज्या सीटीपी कडेन डिस्कस केलें की कितले केले आनी कितें केसीस त्यो. इन द इनिशियल स्टेप ताका अबेन्स दवरपाचें लेटरूय बी हांवें रेडी केल्लें. ओके, आनी हांवें ताका कंटिन्युअसली हांव तेज्या कडेन फोनारूय उलयलां की यू विड्रॉ युअर स्ट्रायक नाव, आतां. ओके, सरकार इज रेडी आसा, अबेन्स दवरता. अबेन्स दवरल्या उपरांत फुडल्यो स्टेप्स सरकाराचे खंयचेय डिसिजन्स किंवा फर्स्ट स्टेप इज एन अबेन्स दवरप आसता. ताजे कोण एडवायजर्स आसात म्हाका खबर ना आनी ताका कितें एडवायज करता खबर ना. ओके, आनी ह्या विशयाचेर कारण आज शेवटी आफ्टर ऑल तेजें हेल्थ इज मोस्ट इम्पॉर्टंट फॉर मी एज अ चीफ मिनिस्टर एंड एज इज माय कलीग. ओके, हेल्थ डिटोरेट जावप एखाद्याचें योग्य न्ही म्हणून हांवें ताका सांगलेलें. आनी खंयचे अबेन्स दवरून फुडले विशय जे आसा डिस्कशनांतल्यान किंवा करस्पॉन्डन्सिंगांतल्यान सुट्टात. पूण हांवें अबेन्स दवरपाचें लेटर हें ताका दिवपाक रेडी केल्लें. ओके, आनी हें लेटर सीटीपीच्या सायनींतल्यान हांव ताका दिवपाचोय आशिल्लो. हांवें ताका सांगलें बी तूं लेटर आतां घे आनी विड्रॉ कर आनी फाल्यांच्यान तुका जें रिवोक करपाक जाय किंवा प्रोविजनल फायनल तेजेर फुडलें डिस्कशन करपाक जाय तूं मुख्यमंत्र्याक विचारूं शकता, मिनिस्ट्री कडेन वचूं शकता. ऑफकोर्स वेन मिनिस्टर इज गिवींग द लेटर तेन्ना मिनिस्टर ताजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेताना. बट ताजें म्हणणें की ताजे गांवचे लोक आनी बाकीचे कोण आयकूंक तयार. हांव आतांय फोनार उलयतालो तेज्या वांगडा. हांव आनी स्पिकर देड जायसर रावल्ले. इन द इंट्रस्ट एक आमच्या बरोबरचो कलीग अशा पद्दतीन फास्टिनाचेर कोण बसचो न्ही किंवा हांवें पयलींच फावटी असो बसला बसचो न्ही हें आमचें सरळ म्हणणें आसलें. म्हणून आमी ताका दोगांय जाणांनी स्पिकरूय वचून पर्सनली रिक्वेस्ट केली. ताकाय सांगलें त्या सांगलें. बट तो जर आयकूंक तयार नासत जाल्यार आनीक हांव म्हाज्या परीन तर आनी कांय सांगूंक शकना. कारण आत्ताच्या घडीक जे आनी शेवटी इट इज एन रिवोकेशन करप किंवा बाकीचें कितें इट इज अ प्रोसेस आनी इट इज अ लॉंग प्रोसेस. आफ्टर ऑल इट इज अ मिटींग बाकीचें सगळें हें तें घेवनूच जाता. ताज्या खातीर आजुनूय प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांव ताका सांगता लेटर रेडी आसा जे हेजेर म्हणजे हें केल्लें आसा तेणी फाटीं घेवचें. हांव आतांय लेटर ताका दिवपाक तयार आहा. तेणी आपलो हेजो कॉल ऑफ करचो आनी बाकीचे तेणी कायद्याच्या हितूंतल्यान सगळीं बाकीचे जे आपले चालू दवरचें. ताका फुलोवपी खूब जाण आसतले, ताज्या खातीर पॉलिटिकल एडवांटेज घेवपी खूब जाण आसतले, येवन भाशणां करपी खूब जाण आसतले. तांकां आपलो पॉलिटिकल फायदो मेळटलो. थंय येवन एक फोटो मारप आनी पॉलिटिकल एक व्हडलें भाशण करप हे खूब जाण आसतले. हेल्थाच्या कन्सर्नाचेर कोण आसचो ना, एकटोय मनीस. ती इन ताज्या हेल्थाच्या कन्सर्नाच्या हेचून तेणी आजुनूय फाटीं घेवप. हांवें लेटर रेडी दवरला म्हणटा तशें आनी तेणी बाकीचे विशय जे आहा ते ऑफिसा कडेन करस्पॉन्डन्स किंवा म्हाजे कडेन फॉलोअप करून तेणी बाकीचे आपले विशय सोडून दिले. दोतोर एकूच क्लियर करा की एबियन्सान दवरला तुमी काय कॉल ऑफ करूनच मागीर एबियन्सान दवरतले? ऑफकोर्स कॉल ऑफ करूनच. आतां म्हाका एक सांग, तेणी सगळ्यो गजाली तेणी आयकपाक जाय न्ही रे. हा एखादो मनीस जर सो तुमची हे डिमांड आसा की कॉल ऑफ करीत जाल्यार कॉल ऑफ करचो. हांव ताका हे लेटर हांवें जो दिला खंय तर हांव ताका लेटर दिता तेणी कॉल ऑफ करचो. दुसरो अबेन्स दवरले न्ही मागीर. आतांय तुमी फोनार कंटिन्युअस संपर्कान आसले म्हणटा. सो कितें म्हणटा ते तुमी हें सांगलें लेटर बी आमी रेडी केलें? हांवें सांगलें ताका लेटरूय रेडी केलं तूं आतां घे आतां कॉल ऑफ कर म्हणून. ते कितें म्हणटा? तो म्हणटा रिवोकेशन. हांवें इट वील टेक द प्रोसेस. तर कोण सांगतलो? इट वील टेक फाल्यां ताका 8 दीस लागतले. रिवोकेशन बोर्ड मिटींग जावपाक जाय आनी कितें तांकां कदाचित ताका प्रेस नोटीस दिवपाची आसतली. शेवटी केल्लें हेका ज्या प्रोसेसान केलां त्या प्रोसेसानूय परत वयचें पडटलें न्ही तांकां. तो तेणी समजून घेवपाक जाय. इज अ लेजिस्लेचर. शेवटी सगळ्याच लोकांचें आयकून जाय न्ही. तुम्ही किती टाइम लिमिट दितले तांकां? थँक्यू. तुम्ही किती टाइम